देवा सोडलो हांव पयस गेला, आतां तोरी लागीं सोरता, पातका वाटो सायत्यो चोल्ला, आतां तोरी परतून येता. आयज आमी मान दिवया बाळकाचे सूख, तेच पोरी मागणें करुया बर्ता मोरायस हिच्या आत्म्या पासत. तेच पोरी मागुया फादर अग्नेलोच्या बरे भलायके खातीर. हो जावन आसा ताचो बर्थडे, तो ताचे पासत ताचे बरे भलायके खातीर मागणें करुया. मागणें करूंक आमकां सांगतात युकरिस्टीक मिनिस्टर्स आनी कॅटेकिस्ट आमचे फिरगोजेचे. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संतान दुगदोरतेल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्यांक काकूत कोर, सोम्यांक काकूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, क्रिस्ताक काकूत कोर, क्रिस्ताक काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्यांक काकूत कोर, सोम्यांक काकूत कोर. सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, तुजे शिवाय आमच्यान जियोन वचो. तुजे खुशे खाल आमी जियोवच्याक तुज्या मना प्रमाणे सारकें आसा तें जाणू जावंक आनी तेंच खुशे मनान आनी सुडसुडायेन करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. एस्तराच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी आपले पोरजेचो जीव संकटान आसलो तो पळोवन एस्तर राणी सर्वेस्पराक शेरोना गेली. सर्वेस्पराक इस्रायलाच्या देवाक ह्या उतरांनी तिणें प्रार्थन केलें. म्हज्या दोनया, आमच्या एकल्याच राजा आमकां पाव. हांव एकसुरी तुजे शिवाय कोण म्हाका आदार दितलो ना. म्हजोच जीव हांव आतां संकटान घालूंक वेता. म्हज्या भुरग्यापणार थावन म्हज्या घरान म्हाका शिकयलां तें हांव विसरूंक ना. तुवें सर्वेस्परा सगळ्या राष्ट्रां मदली इस्रायल पोरचेक विंचून काडल्याय आनी सगळ्या पुर्विल्या लोकां मदले आमकां पुर्वजांक सदांकाळ तुजें दायज जावन निवडून दवरल्याय आनी तुजे भासावणे प्रमाणे तुवें तांकां वागयल्याय. सर्वेस्परा आमचो उगडास कोर. आमच्या आकांताच्या वेळार तुजें बोल दाखय. देवांच्या राया आनी सोदपोतवेदार दोनया म्हाका धीर दी. शिवा मुखार हांव आसतली तेन्ना बुलयता तसली उतरां म्हज्या तोंडान घाल. ताच्या काळजान आमच्या दुस्मानाचो राग घाल आनी हे पोरी दुस्मानाचो आनी तांच्या भागेलियांचो बसोम जावं दी. पूण आमकां तुजे पदवेन सोडय. सर्वेस्परा म्हाका पाव, कित्याक हांव एकसुरी आनी तुजे शिवाय
म्हाका आदार दिवपाक कोणूच ना. देवाचें उतर हें, जबाब, तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें. आनी एक फावट, तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें. म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थना आयकून घेतलें म्हूण सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिन वाचतां. तुज्या दुतां मुखार तुजें किर्तन गायतां. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी तुका नमस्कार करतां. जबाब, तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें. तूं बरो आनी विस्वाशी, सोपटा परस व्हडतें तुजें नांव, आनी तुवें दिल्लें उतर देखून तुजें नांव वाखाणटा. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें काळीज गोट केलें. म्हाका धिरान भरलोय. जबाब, तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें. निर्मळ काळीज देवा रचून घाल म्हज्या ओड्ड्यान, आनी तुजे सोडबोनेचो परतून म्हाका संतोश दी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. माते वापरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एकदां जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, मागात आनी तुमकां मेळटलें, सोदात आनी तुमकां गावतलें, दारार मारात आनी दार उगडटलें. कित्याक जो कोण मागता ताका सदांच मेळटा, जो कोण सोदता ताका सदांच गावता, आनी जो कोण दारार मारता ताका सदांच दार उगडटलें. आपल्या पुतान उंडो मागलो जाल्यार ताका फातर दितलो, आनी मासली मागली जाल्यार ताका सोरोप दितलो. असलो कोण मनीस तुमचे मदें आसा जायत, तुमी वायटोवय जावनूय तुमच्या भुरग्यांक बरें तें दिवंक जाणत जाल्यार कितलो अदीक तुमचो सुर्गेचो बाप आपणा लागीं मागतात तांकां बऱ्यो वस्तू दिवचो ना. म्हणटच दुसऱ्यांनी तुमचे थंय करचें म्हूण तुमकां जाय तशेंच तुमीय दुसऱ्या थंय सदांच करात. हें आसा शास्त्र आनी प्रवाद्यांची शिकवण. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता एस्तरांनी आपल्या परजेचो जीव संकटान आसतना देवाक कडेन वेता आनी मागणें करता. आनी देवाक सांगता, तुजे शिवाय म्हाका कोणूच ना. आमी संकटान आसतना देवा सरशें वचूंक जाय तिचे भाशेन आनी मागणें करूंक जाय. आनी जेजू आमकां दोन वस्तू सांगतात. पयलो सांगता आमकां, मागात आनी तुमी घेतल्यात. मागीर सांगता आमकां, दुसऱ्यांनी तुमचे थंय करचें म्हूण तुमकां जाय तशेंच तुमी दुसऱ्यां थंय सदांच करात. तर मोगाळ भाव भयणीनो, मागणें करूंक सदां करुया, मागण्याक थीर रावुया, पेल्याचो मोग सदांच करुया. हें करून देवाची कृपा ह्या मिसान मागुया. आमेन. स्वीकार कर सोम्मिया हें फूल, जिणेंत म्हज्या सुखाचें, दुरीन पडोन वेच्या पयलें करतूं तें तुज्या मोगाचें. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिन वाचतां. तुज्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी भेटयतां. प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय.
सर्वे स्पोरा सृष्टीच्या रचणारा आमी तुका दिन वाचताव तुझ्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो धाकसो सोरो भेटयताव दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासनांक देवाक सोय सासनांक देवाक सोय सासनांक देवाक सोय सासनांक देवाक सोय म्हज्या बाबडीनो मोच्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवा सर्वेस्पोर मानून घेवं सर्वेस्पोर आमच्या दयाळ बापा आमचे ओतरेक तुका मानो तुज्या भुरग्यांची दानां आनी मागणी स्विकार करून आमची काळजां तुजेशी ओडून व्हर या आमी मागतां जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचुया सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सरपत वेदारा आनी सासनाच्या देवा सतकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या उपास करून तुका दिन वाचूंक तूं आमकां फरमायताय ताचे वरवीं आमचे पाक्की सोयम आमी दोमान दवरतल्या अशें आमचे मस्तीचेर आमी सोयत व्हरतल्या तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्या आनी आमकांच उणें करून गरजे वतांक आदार दिवंक पावतल्या हे परी आमचे सोडवणीचे पुर्वेक तूं आमकां तयार कोत्ताय देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायतां पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उंचर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय उंचर्गी तुका सोय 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 बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इलेली पवित्र कोर म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेचपरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत पातकाचे मोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वाडोवतले हे म्हज्या उगडासाक कोरा बाबाताचो घुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरमणेची काल्स तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्रायलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय सर्वेस्परा तुज्या चाकरा बर्था मोरायसाची काकूत कर तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली तशीच ताचे बराबर ती पुनर्जिवन जावं पुनर्जिवनपणाचो बरमासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टाभुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुसेतीच्या पोती सांगाता भाग्यवन धरून दिता आनी सोदकाली तुका मनावल्यान त्या सोकल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सुरबुंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रातोंदीर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबुंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमाशान ओत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीक सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासतान सोमया जेजू क्रिस्ताक तुवें तुज्या तोंडुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिसकाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता ती आमचेर चोट्टी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजांत आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं स्वतांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोरशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका सोमया जेजू
ये तूं ये मोच्या काळजांत रावोंक ये. तुझे भायर मोच्या देवा शांती ना मोच्या ओतम्यांक. तूं एकलोच म्हाका राखताय, तूं एकलोच आदार दिताय, तूं एकलोच म्हाका राखताय, तूं एकलोच आदार दिताय. सोडपुदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस आजे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरीं जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात, हांकां आत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थन आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. प्रार्थुया. देवा आमच्या कोणवाड्या बापा, आमी घेतलेल्या जेजूच्या कुडी रोगता वरवीं आमचीं काळजां नवीं कोर. ह्या संवसारांत कुडी ओतम्याची आमकां भलायकी दी आनी सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. सोडपोदवेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजू सोम्या आतां पातकार ओडटा, म्हजी जीण बदलूंक कोरोनीच्यो करता. बोगोस म्हाका जेजू तुजी काकूत मागता. पातकां मोची आयच्यान सोडटा, निगूट सोडटा. मोगाल भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.